नमस्कार. हो आसा आयज जाल्ल्या विधानसभा अधिवेशनाच्या दुसऱ्या दिसाचो नियाळ. रितसर परवानो घेनासतना लायव्ह गेमिंग करपी कॅसिनोक बंद उडयात. तशेंच कॅसिनो कडल्यान 350 कोटी रुपयांचे महसुलाचें जें येणें आसा तें सरकारान संबंदीत कॅसिनोकारां कडल्यान 31 मार्च मेरेन फारीक करून घेवचें अशी मागणी विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव हांणी केली. फाटल्या 13 वर्सांत दर 6 म्हयन्यांनी कॅसिनोंच्या परवान्यांचें 23 फावट नूतनीकरण जालां. जाल्यार आतां तर थेट मंत्रिमंडळांत 2027 मेरेन कॅसिनोक परवानो दिला. कॅसिनोक लागून गोंयची संस्कृताय पेड्ड्यार जाता अशें युरी हांणी म्हळां. तशेंच महसूल फारीक ना करपी कॅसिनोक सरकार बंद कित्याक करिना काय असोय प्रश्न तांणी ह्या वेळार केला. ह्या वेळार मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी 31 मार्च मेरेन जांचे कडल्यान महसूल फारीक करप शक्य आसा तें करता, जाल्यार कांय कॅसिनोचेर महसूल फारीक ना केल्ल्यान सरकारान न्यायालयांत याचिका दाखल केल्या. याचिकांचेर निवाडो जाल्ल्या उपरांत ह्या कॅसिनो कडल्यान 3 म्हयन्यां भितर महसुलाचें येणें फारीक करता अशें आश्वासन सभाघरांत दिलां. जाल्यार 5 वर्सांत कॅसिनोच्या माध्यमांतल्यान सरकाराक 1400 कोटी रुपया वयर महसूल मेळ्ळा. तशेंच बंद केल्लो कॅसिनो जंय खंय कार्यरत आसा जाल्यार तेचेर कारवाय करता अशें आश्वासन मुखेलमंत्र्यांनी दिलां. This government had appointed a commissioner for commercial tax to be the gaming commissioner. Full time appoint karung na gaming commissioner. Anik speaker sir, hejer answer dila several places. Jo answer मुख्यमंत्रीन दिलेलो हा 15 onshore casino गोंयांत आहाय म्हणून 15. And they are permitted basically to operate electronic and slot machines. However, Speaker sir, I charge that these casinos are not permitted, but they are operating under live gambling law. It is furnished that 4 onshore casino action म्हाका दिसता complaint येयल्यो illegal थिंगा gambling चलता म्हणून. Chances Casino, Wynn Grand 7 Casino, Ocean 7 Casino आणि Big Daddy. स्पीकर सर, आम्ही लाईव्ह गेमिंग कोणाकूच परमिशन दिवंक ना. स्पीकर सर, 3 केसी आम्ही बुक केल्या, 2 फायनलाइज झाल्या, ओके, आणि 1 पेंडिंग आसा. लोकांगे जरी तर बारीक पैसे दिले ना जाल्यार तुम्ही रोकडे चिमटे काढा. सुदीन बाब हिंगा लाईट रोखडी बंद उलयता. आता पेंडिंग ड्यूज दॅट यू हॅव गिवन प्रश्न असो निर्माण जाता. नाव यू डोंट से इट इज सबज्युडिस. युअर टोटल आउटस्टँडिंग इज 350 crores, आउट ऑफ विच 100 crores is sub judice. मुझे प्रश्न है what is कोटी तू कैसे रिकवर कोता 250 crores recover करना before 31st स्पीकर सर, तेका हांवें सांगलें 31 मार्चा पयलीं जितके रिकवर करपाक जाय पळय न्ही तितके 31 मार्चा पयलीं करता. डिस्प्युटेड आहा तेच्यो केसीस रिजॉल्व जाल्या उपरांत तेच्यो केसीस जर सॉर्ट जाल्यो जाल्यार त्यो विदीन केस कंप्लीट जाल्या उपरांत तांकां 3 म्हयने चडांत चड दिता. 3 म्हयन्या भितर तेय पयशे. मुणकाराक भाटकार सतयता. मुणकाराक उदका परवानो, वीज जोडणी वा घराचें नूतनीकरण करपाक, शौचालय बांदपाक भाटकार आडमेळी हाडटा अशें मयेचे आमदार प्रेमेंद शेट हांणी सभाघराच्या नदरेक हाडून दिलें. कांय भाटकार जाल्यार मुणकाराक ह्या ना त्या कारणाचें निमीत करून कोंत्रपण करतात. उपरांत तांकां ती सुवात खाली करपाक भाग पडटात. ह्या अशा प्रकरणांचेर सरकार कितें कारवाय करतलो काय असोय प्रश्न शेट हांणी महसूल मंत्री बाबूश मोन्सेरात हांकां केल्लो. ह्या वेळार महसूल मंत्री बाबूश मोन्सेरात हांणी मुणकार कायद्याच्या कलम 6 आनी 17 ह्या प्रमाण ह्यो सगळ्यो सुविधा मेळोवपाक हक्क आसा अशें म्हळां. जाल्यार जर खंयचो भाटकार मुणकाराक असो त्रास करता आसत जाल्यार ताणें भाटकारा आड पुलीस कागाळ करची अशें विधान मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी केलां. त्यान पयलीं मुणकार कायद्यांत 1975 सुदारणा करपाची गरज आसा. सध्या मुणकारांचो जो कायदो चालीक आसा ते विशीं चडशे जाणांक म्हायती ना अशें प्रेमेंद शेट हांणी सभाघराच्या नदरेक हाडून दिल्लें. जाल्यार 2022 मेरेन सरकारा कडेन 2500 मुणकारांची प्रकरणां नोंद जाल्लीं. हातूंतले 2300 दावे निकालांत काडल्यात अशी माहिती मंत्री बाबूश मोन्सेरात हांणी दिल्या. whether the government is aware that Munkarial Act provided better protection to the Munkars with respect to eviction from the dwelling houses and granting them right to purchase the same. If so, the present status of the Munkarial cases. Now, since there is no sunset clause, there are around 2,500 some odd cases were there.
Out of 2,500 cases, I'm talking from 2022 till date. From 2022, there were 2,500 odd cases. We have disposed of 2,300 cases. भाटकाराच्या भयांत काही लोक आमच्या घराचे मेंटेनन्स करू शकना. काही लोकांक लायट ना, लोड ना, अशा कंडिशनात ते रावतात. वचपाक एक्सेस रोड ना. हांव मागता स्पीकर सर, त्यांच्या घराचो तांकां रायट दिवपाक किंवा नवें घर बांदपाक लागून जो तांकां रायट दिवपाक जाय, ते जागेचो रायट दिवपाक जाय, अशा तरेचो एक कायदो हाडप. त्यांना हे एश्युरन्स तुमच्या कडल्यान घेतले आणि तुमकां खबर आसतलें, न्यूजार पयले आसतलें, तुम्ही एक चली बाबडे एकटेच रावता, ताका आमी फुड्यान रावन टॉयलेट बांदून दिले. पण मागीर भाटकारान बीडीओन कंप्लेंट केल्या, बीडीओन हे काडला, नोटीस काढली एका सेक्रेटरी, पंचायत सेक्रेटरी, इन्स्पेक्शन कर, ते इलिगल हा, रिपोर्ट सबमिट कर. सेक्रेटरी विदिन द 3 मीटर आसा म्हणून तूं रिप्लाय दी, त्याचो टॉयलेट कोण म्हणूंक शकना. 3 मिटराच्या घराच्या भितर जर आसत, टॉयलेट तो बांदता आसत, ताजो तो रायट आसा. की 3 वर्सां जाली तुवें नोट काढून 3 वर्सां नंतर ज्यो केसी 5 वर्साच्यो आनी 10 वर्साच्यो पेंडिंग जाल्ल्यो त्यो अजून मेरेन आहा, त्यो क्लियर कित्याक जायना? त्यो जर क्लियर जायना जाल्यार विल यू टेक एक्शन अगेन्स्ट दिस अरिंग मामलेदार एंड कलेक्टर्स हू आर नॉट overseeing their work? Yeah, you check, but take them to task. Take them to task. I will see that why they have not acted. तुवें इलेक्ट्रॉनिक सिटी तशी तयार आसा, मात धड रस्तो जोडणी नाशिल्ल्यान ती कार्यक्षम जावंक ना. रस्त्याच्या ह्या सुविधेचो प्रश्न 6 म्हयन्यां भितर सुटावो करता अशें आश्वासन मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सभाघरांत दिलां. ते मांद्रेचो आमदार जीत आरोलकार हांच्या तुवें इलेक्ट्रॉनिक सिटी केन्ना मेरेन सुरू जातली ह्या प्रश्नाक जाप दितना उलयताले. 8 वर्सां जालीं तरीकय ही इलेक्ट्रॉनिक सिटी सुरू जायना म्हूण जीत आरोलकारान हुस्को उक्तायलो. जाल्यार ह्या वाठारांत स्कील डेव्हलपमेंट ब्लॉक, पोलीस आउटपोस्ट, हेल्थ सब सेंटर, फायर स्टेशन ही सगळी यंत्रणा आसून लेगीत अडकून उरला अशें तांणी सभाघराच्या नदरेक हाडून दिलें. ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यांनी तुवें इलेक्ट्रॉनिक सिटीचो कांय दिसांनी माहिती तंत्रगिन्यान मंत्री रोहन खंवटे, तशेंच मांद्रेचो आमदार जीत आरोलकार आनी पेडणेचो आमदार प्रवीण आर्लेकार हांचे सयत एक संयुक्त पळोवणी करता अशें आश्वासन दिलां. स्कील डेव्हलपमेंट ब्लॉक जून मेरेन सुरू करता. हातूंतल्यान वर्सभरा भितर थळाव्या कंपनीक जाय आशिल्लें मनीसबळ तयार जातलें अशें म्हळां. ह्या प्रकल्पाचें 80% काम पुराय जालां, जाल्यार जमीन संपादना खातीर 20% काम अडकून उरिल्ल्याची माहिती मुखेलमंत्र्यांनी सभाघराक दिली. इलेक्ट्रॉनिक मॅन्युफॅक्चरिंग क्लस्टर ह्यो तुवें गांवांत 2016 हो जागो थंयसर एक्वायर केल्लो. स्पीकर सर 2017 ह्यो सुरवात आयज 8 वर्सां जाली आनी 8 वर्सांनी आयज तो येदो व्हडल्या प्रोजेक्टाक रोड कनेक्टिविटी ना. आनी म्हाका दिसता सुक्या कुळणान टू इलेक्ट्रॉनिक सिटी हांगासर रोड ह्यो प्रपोज केल्लो. म्हाका इतलें विचारपाचें आहा, हेचो स्टेटस कितें आहा? कित्याक गेली 8 वर्सां आमी हेच आन्सर्स आयकतात की बाबा गांवच्यान बारीक रोड आहात आनी एक्विजिशन प्रोसेस चालू आहा. जवळपास आम्ही 93,960 स्क्वेअर किलोमीटर्स म्हणजे 2.47 किलोमीटर लेंथ हो प्रपोज्ड रोड आसा. जाल्यार 80% लँड एक्विजिशन जे आसा पळय हे कंप्लीट जाला. 20% लँड एक्विजिशनाचो कन्सेंट अजून मेळपाचो उरला. फाटल्या कंटिन्युअसली 6 वर्सांक हांवूय फॉलोअप करता. ऑलमोस्ट थंयसर 14 जाणांक सुमार प्लॉट अलॉटमेंटूय जाल्या. इवन दो थंयसले जे बेजीक इन्फ्रास्ट्रक्चर जावपाक जाय ते बेजीक इन्फ्रास्ट्रक्चर सगळें कंप्लीट जाल्लें आसा. जे आता त्या एप्रील म्हयन्यात आमी हेजे टेंडरूय फ्लोट करता आनी पावसांतले 2-3 म्हयने जे आसा पळय न्ही हो बेजीक रस्तो तयार करपाक मेळटलो. म्हणजे ऑक्टोबर पर्यंत रोड हो टेंटेटिवली करचो अशी आमची अपेक्षा आसा आनी तो जातलो अशें हांव हे बाळगिता. फॉर एक्झाम्पल स्कील डेव्हलपमेंट ब्लॉक तो एंटायर कंप्लीट आहा. थंयसर फायर स्टेशन फूल बिल्डिंग 1.5 वर्सां जाली कंप्लीट जाल्ली आसा. पुलीस आउटपोस्ट कंप्लीट जाल्लो आहा. थंय हेल्थ सेंटर आहा, वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट जाल्लो आहा, सब स्टेशन जाले ते आतां 1-1.5 वर्स कंप्लीट जाल्या. बेगिनात बेगीन म्हाका एश्युरन्स आहे की बेगिनात बेगीन ते थंय इमिजिएटली ते सुरवात करून तुमी कमेंट्स करतले. विजीट करून थंयसर आमकां जर फायर स्टेशन शिफ्ट करपाक जाताच कारण आमचे आसलेले फायर स्टेशनूय बी थंय जाता जाल्यार थंय शिफ्ट करता. आनी थंयसरले स्कील डेव्हलपमेंट सेंटर हे येता त्या जुनांतल्यान म्हणजे एड्युकेशनल इयर जेन्नाच्यान सुरू जाता तेन्ना थंयसर जेका स्किलिंग करपा खातीर जो आमी कन्सेप्ट स्किलिंग, रिस्किलिंग, अपस्किलिंग म्हणजे थंयसर एक 2-3 कंपनी ऑलरेडी रेडी जाल्यात. तांकां लागपी ह्युमन रिसोर्स मॅनपावर जी जाय पळय न्ही ताजें स्किलिंग आमी ह्या जुनांतल्यानूच.
भारत सरकारच्या माहिती आणि प्रसारण मंत्रालयान संवसारीक ऑडिओ व्हिज्युअल आणि मनरिजवण शिखर परिषद म्हळ्यार वेव्स 2025 आयोजीत केल्या. एनिमेशन, गेमिंग, स्पोर्ट्स, कॉमिक्स, फिल्म मेकिंग अशा साबार आव्हानांनी तुमच्या प्रतिभेचे प्रदर्शन करपाची संद साधपाक क्रिएट इन इंडिया चॅलेंज वरवीं ह्या उपक्रमात वांटेकार जावं येता. अधिक म्हायती खातीर www.wavesindia.org ह्या संकेतथळाक मुजरत भेट दियात. आयकतात आयज जाल्ल्या विधानसभा अधिवेशनाच्या कामकाजाच्या नियाळाचो हो दुसरो वांटो. MVR कंपनीच्या राष्ट्रीय महामार्ग तसेच हेर रस्त्यांच्या कामाच्या दर्ज्याविशीं दुबावाची स्थिती आसली तरी MVR कंपनीक ब्लॅकलिस्ट करपाचो सरकाराचो प्रस्ताव ना. कामाविशींच्यो कागाळी पयस करपा सयत कंपनीन आपले खर्चान रस्त्यांची दुरुस्ती केल्ली आसा अशी लेखी जाप मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. आमदार एल्टन डिकोस्टा हांचे तारांकीत लेखी प्रश्नाक भौशीक बांदकाम खात्याचे मंत्री ह्या नात्यान मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी ही लेखी जाप दिल्या. MVR कंपनीच्या कामाच्या दर्ज्याविशीं दुबावाची स्थिती आसा. कामाचो दर्जो योग्य नासले कारणान रस्त्यांचेर फोंडकुलां पडपा सयत काम सुरू आसतना पालसणां रस्त्याचेर पडपाच्यो घडणुको घडल्यात. ह्या कंपनीक दंड घाला काय, कंत्राटदाराक ब्लॅकलिस्ट करपाचो विचार आसा काय असो लेखी प्रश्न केल्लो. MVR कंपनीन कोसळिल्लीं पालसणां सारकीं करपा सयत आपले खर्चान रस्त्याची दुरुस्ती केल्या. हाका लागून दंड घालूंक ना. रायबंदर बायपास, पत्रादेवी ते करासवाडा महामार्ग, अस्नोडा बायपास मेळून 4 रस्त्यांची कामां MVR कडल्यान पुराय जाल्यांत. 3 कामां सुरू आसा असो उल्लेख जापेत आसा. रस्त्यांच्यो निविदा नेम आनी कंत्राटदाराच्या तांकी प्रमाण जारी जाता अशें जापेत म्हळां. भौशीक बांदकाम खात्यान तपासणी वा पळोवणी केल्ल्या 130 सरकारी शिक्षण संस्थांच्या इमारती पैकी 9 शिक्षण संस्थांच्यो इमारती असुरक्षीत आसा. हाचे पैकी 4 इमारती पाडून नव्यो इमारती बांदपाचो निर्णय जाला. भौशीक बांदकाम खात्याचे मंत्री ह्या नात्यान मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी ही लेखी जाप दिल्या. दिवचलचे आमदार डॉ. चंद्रकांत शेटये हांचे तारांकीत लेखी प्रश्नाक मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी ही लेखी जाप दिल्या. सरकारी मुळाव्यो शाळा, सरकारी विद्यालय तशेंच ITI इमारतीची तपासणी भौशीक बांदकाम खात्या मार्फत सुरू आसा. तज्ञ तशेंच गोवा अभियांत्रिकी महाविद्यालयाच्या प्रोफेसरां वरवीं ही तपासणी सुरू आसा. तपासणी वेळार शिक्षण खात्याचे अधिकारी हाजीर असतात. आतां मेरेन 130 सरकारी शिक्षण संस्थांच्या इमारतींची तपासणी जाल्या. तपासणी जाल्ल्यो चडश्यो इमारती सुरक्षीत आसात. शिफारसी प्रमाण दुरुस्ती काम बेगीन सुरू जातलें अशें तांणी सांगलें. दुरुस्ती खातीरचो एस्टिमेट लेगीत तयार जाला. तिसवाडी मालांत सरकारी मुळावी शाळा बायरो सांताक्रूज, सरकारी विद्यालय गांवचे बाट मेर्शी, सरकारी मुळावी शाळा मेर्शी ह्यो इमारती असुरक्षीत आसा. ह्यो इमारती पाडून नव्यो इमारती बांदतले. तशेंच दिवचल म्हालांत पुनर्वसन शाळा हांगची मुळावी सरकारी शाळेची इमारत असुरक्षीत आसा. ही दुरुस्त करप शक्य ना असो GECचो अहवाल आसा. बार्देश म्हालांत म्हापशां ITI इमारत असुरक्षीत आसा. नवी इमारत बांदपाचो प्रस्ताव आसा. साश्ट म्हालांतल्या सरकारी मल्टीपर्पज हायस्कुलाची इमारत मोडपाचो प्रस्ताव आसा. 70 म्हालांत दाबे सरकारी विद्यालय इमारत असुरक्षीत आशिल्ल्याचो अहवाल आयला. फोंडे म्हालांत शिरोडा सरकारी विद्यालयाची पोरणी इमारत तशेंच मडकय सरकारी मुळाव्या शाळेची इमारत असुरक्षीत आसा. Attention of the House is drawn to the Chhatrapati Shivaji Maharaj Maidan in Bicholim, a prominent venue for local sports, cultural event and public gathering, is in a highly dilapidated and neglected state. The ground lacks basic infrastructure such as proper playing surface, drainage, boundary fencing and seating arrangement. Despite repeated requests, no substantial renovation or maintenance work has been undertaken for years, last 3 years. The poor condition of the Maidan is discouraging youth from participating in sport. The government is requested to inform this House of the step taken or proposed to immediately restore and upgrade the playground to serve the need of the people of Bicholim. Yes. Shantanu wants noted. आनी इतल्यान आयज जाल्ल्या विधानसभा अधिवेशनाच्या दुसऱ्या दिसाचो हो नियाळ हांगासर सोंपलो.